Suava. ಮಾತಾಜಿ ಚಿಕೆ ಲೋವಾಸು ಮಾತಾಜಿ ವಾಯ್ಸ್ ऐक पडतो सगळ्यांके वॉइस ಚಿಕ್ಕೆ ಲೋವಾಸು हा ओके फुल वॉल्यूम दवरला हांव हरे कृष्णा ओके की आता ಹಾ ಅಡ್ನ ಮಾತಾಜಿ ಬೆಟರ್. हरे कृष्णा सगळ्यांके स्वागत असा या भागवत प्रवाह सेशनाक आम्ही आता जय राधा माधव सांगून सुरू करूया. जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपीजन वल्लभ गिरिवरधारी. जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपीजन वल्लभ गिरिवरधारी. यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यमुना तीरवनचारी. यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यमुना तीरवनचारी. जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपीजन वल्लभ गिरिवरधारी. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. जय प्रभुपादा जय प्रभुपादा जय प्रभुपादा जय प्रभुपादा जय गुरुदेवा जय गुरुदेवा गुरुदेवा जय गुरुदेवा. नित्य गौर हरि बोल हरि बोल नित्य गौर हरि बोल. हरि नाम संकीर्तन की जय. इस डिवाइन ग्रेस श्रीला प्रभुपाद की जय. हरे कृष्णा. सो हंगशील सगळ्या लागी तुमगेला आशीर्वादू तुमगेल प्रार्थना निमगिताची आयच्या भागवत प्रवाहाच्या 8 स्कंदाच्या 8 अध्याय आम्ही कंटिन्यू करूक प्रयत्न करूया. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयम् उदीरयेत्. नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवत्युत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिकीम्. कृष्णाय वासुदेवाय देवकीनन्दनाय च
नन्दगोपकुमाराय गोविन्दाय नमो नमः। गोविन्दाय नमो नमः। नमः ओं विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते राधानाथ स्वामिन् इति नामिने। नमः ओं विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. सो हरे कृष्णा. लास्ट सेशन अंतू आम्ही 8 स्कंद 8 अध्याय एकाच श्लोक दाखवून 29th श्लोक पळयलेलो आसा. देवता आणि दानवतांनी मंथन समुद्राच्या दुधा समुद्राचे मंथन करतासाची मंदारा माउंटन वासुकी पुरा उपयोग करून. सो त्या करता करताची ಕೆಲವು वस्तू पुरा भायर येता असं ते एक एकले ताजी पोझिशन घेताची. सो तांतू दाखवून सुरभी गाय भायर येता. सो त्या काण घेता सुरभी गाय फुडली सेशन तेजस आता. तेजस तेजस ब्राह्मण व्हेरी गुड. सेजस आतानी काण घेताची. तांतू दाखवून एक हस्ती येता ताजी नाव कसं आशिल्ला? ऐरावत ऐरावत. सो ऐरावत कोण दवन घेता? इंद्र इंद्र दवन घेता गेल वाहन जाता. तांतू दाखवून एक गॉड भायर आयिल्ल्या ताजी नाव कसला? उच्चैश्रव त्या कोण दवन घेता? बली महाराज बली बली महाराज महाराज दवन घेता. हरी बोल. येस व्हेरी गुड. सो लास्ट सेशन ते डिस्कस केलेलं आशिल्ला. तशी करता करता कोण येता? रमादेवी. तिगेल स्वयंवर जाता लक्ष्मी देवीला. ती कोणा बामून जाऊन स्वीकार करता? कोणा चूज करती? श्रीमन नारायण मुकुंद मुकुंदा नारायण मुकुंदा नारायण मागीर विष्णू तांकां स्वीकार कोण घेता. तांगेल वक्षस्थळारी तांकां लक्ष्मी देवीक वक्षस्थळार स्थान मेळटा देवाला. सो तशीची मुखारी मंथन अपास स्वयंवर जातरी अपास मंथन कंटिन्यू जाता असं. रब्बनी थंय स्वयंवर जाल्ल्या ताजे नंतर अपास मंथन समुद्र मंथन कंटिन्यू जाता असं. सो त्या जाता जाताची नेक्स्ट कोण येता? वारुणी. चित्र दिसता सो तुमकां हांगा. वारुणी म्हळ्यार प्रकट जाता. वारुणी म्हळ्यार मद्यपान. सो आम्ही स्पेसिफिकली पळयता की असुरा तांकां मद्यपान मस्त आकर्षित जावन असता त्यांनी. सो त्या वारुणी देवीक सकड असुरा त्यांनी स्वीकार करताची. ताजे नंतर अपास मंथन कंटिन्यू जाता आणि तांतू दाखून लास्ट कोण येताची देवाला अनेक अवतार अंश अवतार त्यांनी धन्वंतरी कशी आशिल्लींची त्यांनी बलवान जावन आशिल्लींची. तांगेलो हात दिगू आशिल्लो. त्यांनी मस्त शक्तियुक्त जावन आशिल्लींची. गळ्याक 3 मार्क आशिल्ले शंखाचे रिसेंबल करता आशिल्ले त्या. दोळ तांबडो आशिल्लो. तांगेले कॉम्प्लेक्शन ब्लॅकिश कलर आशिल्ले. सो त्या अमृताच्या कलश दवरून देवाला अवतारू धन्वंतरी प्रकट जाताची. सो धन्वंतरी आयुर्वेदाचे मास्टर त्यांनी देव. सायन्स ऑफ मेडिसिन्साचे मास्टर त्यांनी. सो अन्नी देवाला अवतारू त्यांनी प्रकट जाताची. सो त्यांनी प्रकट जाल्ली कुडले राक्षस त्यांनी कसं करताची तांगेल हातांत त्या अमृताची कळश पळयताची.
आणि कुडले वचून धावन वचून त्या कळश तांगेल्या हातात दाखवून ताणून घेताची राक्षसातांनी आणि वत्ताची चल दूर त्या कळश घेऊन अमृताच्या देवता त्यांनी त्या पळयताची देवता त्यांनी त्या पळोवन तांकां मस्त दुःख जाता अरे मंथन करू कम्मी ಒಟ್ಟೂಚ್ ಕೋರ್ನು इतली नमने कष्ट कोरनो पावनो मंथन केलेलंच मू ज्याला त्या अमृताच कलश आईल कुडल्या राक्षस त्यांनी घेऊन चमकलींची म्हणून सांगून त्यांनी कसं करताची महान दुःखानं त्यांनी इतली डिप्रेस जाता की डिसअपॉइंट जाता की तशी त्यांनी देवाला विष्णूकडे पळयताची तेन्ना विष्णू तांकां देवता तांकां समाधान सांगता तुम्ही काय बेजार कोर नकाची हांव कशी त्या राक्षसा तांकां मोहित करता पळा आणि तांगेल मध्येन तू लढाई जेवत तश करीत पळा तुम्ही काय बेजार कोर नकाची केन केन कष्ट येयला की तुम्ही केन्नाय मिगेला घेवन शरण घेतील असं हांव तुमकां रक्षण दिता हांव एक स्त्री रूप धारण कोरनो तांकां मोहित कोरनो तांगेला दाखून त्या अमृताच कळश मागशी घेता तुम्ही काय बेजार कोरका म्हण ना म्हणून सांगताची आणि त्या अमृताच्या कळश घेऊन जातरी त्यांना विष्णू एक स्त्री रूप धारणस मस्त चंदशील स्त्री रूपाच्या अवतार घेताची त्यांनीची मोहिनी मूर्ती आता अंगा दानव आणि देवता तांगेला मंथन पूर्ण जालेलें आसा ताजे फल जावन अमृत फल मेळ्ळेलें आसा अमृता कळश येयला आसा धन्वंतरी देवान हाडलेलो आसा जाल्यार हांगा काणी रब्बना कसं लाका ते कळश आयल कुडले राक्षस तांणी घेवन वताची देवता तांकां ते कळश मेळ्ळी अमृत मेळ्ळी सो आणि नेक्स्ट कसं जाता म्हळ्यार 9व्या अध्यायांतू मोहिनी मूर्ती कसं करता म्हळ्यार 9व्या अध्यायांतू आणि कंटिन्यू जाता 8व्या अध्यायांतू अशी एंड जाता की त्यांनी राक्षस त्यांनी कसं म्हळ्यार मध्ये तांगेल मध्ये तूची लढाई करू सुरू करताची अहम पूर्वम अहम पूर्वम अहम पूर्वम म्हळ्यार म्हाका फर्स्ट जाय म्हाका फर्स्ट जाय अमृत म्हाका जाय म्हाका फर्स्ट म्हणून सांगून लढाई मारता आसताची तू नाही हांव फर्स्ट घेऊ का म्हणून तांगेल तांगेल मध्ये लढाई करताची आणि कोण ಸ್ವಲ್ಪ बलिष्ठ राक्षस पशी बलहीन असता पळा वीकर राक्षस असताची त्यांनी म्हणता की या अमृत घेवच्याक इवन देवता त्यांनी आमगेलोटू सहाय केलेलं असनवा तांकांय मेळका न्हू या अमृत म्हळ्यार त्यांनी बलिष्ठ राक्षस तांगेलोट लढाई मारू जायना ताजे बदला कशी कोरून एटलिस्ट देवता तांगेले म्हणला थंय दखून अमृत घेवेत नवा म्हळ्यार एक क्रुकेड नेचर तांगेले पण असूर नव त्यांनी सो तशी सांगता आसाची सो त्या जातना 8 अध्याय थंय मुक्त जाता पूर्ण जाता कंप्लीट जाता आणि 9वा अध्याय अंतू देव मोहिनी मूर्ती जावन अवतार घेतला आणि ताजे नेक्स्ट त्यांनी चंदकोरनु हंगलागी कोणालागी राक्षस तंगेलागी वत्ताची ते लढाई मारतास राक्षस एकल्या मक जाय अमृत मक जाय तुक नाही तुक फर्स्ट नाही मक फर्स्ट तंगेल मध्ये लढाई जातास मस्त सेल्फिश नेचर न तंगेल मक फर्स्ट जाय म्हणून सो त्या लढाई मारता असताना मोहिनी मूर्ती तिगल त्या चंद रूप ते वत्ताना ते राक्षस सगळं अशी मंत्रमुग्ध जावन तिका पळयता आसताची हे कोण आयले हांगा आनी तिका निमगिताची सगळं ओ सौंदर्यवती युवती तू कोण तू कोणाल दुवा तू इथे हांगा आयली तू कसं सोदिता सांग घेवन म्हणून निमगिताची का किम कश्य कुत
आनी तिका सांगता की आमकां दिसता मानव त्यांनी कसले इवन देवता त्यांनी ताई तू कापणी की म्हणून तू कसला कमगेल मुखार आयल्या तुगेल परिचय दी तू कोण म्हणून देवान तू आमगेल खातीरीची आमगेले मन आमगेल इंद्रिय तृप्ती करची खातीर पेटयला दिसता नव्हे आम्ही एक बापसूल पूत जावन असो पुरोची कश्यप मुनील पूत आम्ही तुका या लढाई रब्बोनो रब्बोच खातीर शा शा लढाई रब्बोच खातीर आमगेले आमकां फेवर करचे खातीर तुका पेटोन आसका नवा आम्ही सकड कश्यप मुनीले पूत एक अन्नाल पूत जाल्यार आम्ही आता या अमृता खातीर लढाई मारता आसाची तशें जावन तुका आम्ही रिक्वेस्ट करता की या अमृत सगळ्यांक समान जावन तू वांटी म्हणून देव राक्षसा त्यांनी मोहिनीक सांगता आसाची मोहिनी मूर्तीक तेन्ना नेक्स्ट श्लोकांत येता की त्यांनी मोहिनी मूर्ती कसं सांगताची पळय चंद कोण हसून त्यांनी तांकां ते राक्षस तांकां मंत्रमुग्ध करून तांकां सांगता की पळय हांव एक वेश्य सिक्कील जन पुरा मिगेल वयर नंबीक दवरनांची हांव खंयचे एक संबंध स्टडी जावन दवरलेलो ना संबंध चेंज करता आसता हांव तशें जावन तुमी मिगेल वयर कशी नंबीक दवरताची तुमकां मिगेल वयर कशी विश्वास येता म्हणून सांगून तांकां तृप्ती जेवची तशी ती उलयता ती सत्य उलयता आसा ती म्हणटा आसा हांव तुमकां कशी तुमी मिगेल वयर विश्वास करता न्हू हांव तुमकां कशी हे करून मोस करूं पुरो मोस करता हांव तुमकां म्हणून सांगून ती सत्य सांगता आसा कसले का देवान मोहिनी मूर्ती जावन अवतार घेतला आनी तांणी सत्य उलयता आसाची आनी तांगेले इंटेंशन कसले बदलची राक्षस तांकां मोस कोर न्हू त्या अमृत देवता तांकां दिवच्याक अशी सत्य उलयता आसा तांणी जाल्यार राक्षस तांकां तिगेल ते सौंदर्य पळोवन तिगेल ते एक तांगेले फेवर जावन तीन उलोवचे अशी ते पळोवन तांणी मंत्रमुग्ध जावन इतले तांकां मोहिनी मूर्ती वयर धैर्य येता की तांणी लेखताच की ना बा ही इवन दो तिणे सत्य सांगल्या जाल्यार तांणी लेखताची ही जोकिंगली अशी सांगता आसा आमकां हास्य करता आसा कसले म्हळ्यार तांणी ह्या स्त्री रूप पळोवन तिगेल त्या चंदायनी पळोवन इतली मोहित जाल्यांची तिगेल कडेन आनी सकट जन तिका हांसून अशी पळोवन राक्षसा तांणी ती लेखता आसाची तूं आमकां येवन मना लेखता आसा ती आमकां मोस करूं आयिल्ली न्हय बा म्हणून तितली धैर्य तांकां मोहिनी मूर्ती वयरी देव कशी पळय तांकां बिविल्डरमेंटान घालता तशी राक्षस तांकां इतली धैर्य येवन तांणी त्या अमृताची कळश काणू मोहिनी मूर्ती दिताची तेन्ना मोहिनी मूर्ती सांगता की जायत तुम्ही सांगिल्लें सकट हांव ओपता या अमृत हांव सगळ्यांक वितरण करूं आयकता जाल्यार एक कसं म्हळ्यार हांव कसले करता की कसं करता की हांव चुकी करूं पुरो जो हांव सम करूं पुरो हांव कसले चांग करूं पुरो वायट करूं पुरो हांव कसं करता की तुम्ही ताका आपास कॉन्ट्रॅक्ट करून आर्ग्यू करून जा म्हणटा तेन्ना जशी म्हण जाल्यार तुम्ही हे कंडिशन ओपूच म्हण जाल्यार हांव हे अमृत सगळ्यांक वितरण करचें तसल्यार जबाबदारी काण घेता म्हणटा तेन्ना ते राक्षस तांगेला नायक आनी असना तांणी मस्त एक्सपर्ट्स न्हय मस्त शिकिल्ले
त्यांनी जायत म्हणून सांगून ओपताची जायत बा आम्ही तू कसं करते की त्या सकट समजची आम्ही कसले आपास ताका चर्चा करणार ताच्या विषयी तुगेला आरची म्हणून सांगून अमृता कशी काणू तिक दिताची ताजी नंतर सकड देवी देवता त्यांनी नाचताची आणि दान सकड करताची लायक वस्त्र घालून घेताची आणि कुशाग्रासाच्या मॅटारी मंद्रिरी एक लाईनारी देवता त्यांनी एक लाईनारी राक्षसा त्यांनी लाईन कोण बसताची लाईनारी त्यांना मोहिनी मूर्ती ती त्या जाग्यारी त्यांनी बैशील कडेना त्या अमृताच कळश घेऊन येऊन चंद तीन किरगी नेसल्या चंद कोण होगूर चमकून तास हसून कोरनु इतले आकर्षित जावन सौंदर्ययुती जावन त्या अमृताच कळश घेऊन येता असती चमकून चंद कोण अशी राक्षसा त्यांनी सखड जंती गेला चंदाई पळोन इतली मंत्रमुग्ध इतली मोहित जाताची एक चूर हल्लनाची विंगड खई पळयतना त्यांनी मोहिनी मूर्ती कच पळीत आसाची आता तांकां मोस जेवच्या वता आसा त्या अमृत सकड मोहिनी मूर्ती देवता तांकां दिवच्या वता आसा जाल्यार तांणी काय ना इतले मंत्रमुग्ध जावन तिगेल सौंदर्य पळोवन तिगेल त्या फेमिनाइन चार्म्स पळोवन तिका पळोवन बसची हांगा आचार्य त्यांनी सांगता की देवान ऍक्च्युली मोहिनी मूर्ती मस्त सौंदर्ययुत बायल मनशी सकड धरलं मनशालांतू पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान नारायण मस्त चंदू आणि सकड बायल मनशालांतू तगेला शाश्वत साथी कोण लक्ष्मी देवी मस्त चंदी हे सकड आम्ही नमगताची अशी जलरी केन्ना नारायणान एक स्त्री रूप घेतली की तेन्ना ती पळोवच्याक इतली चंद आशिल्ली इतली आकर्षित आशिल्ली म्हळ्यार लक्ष्मी देवी पशी चंद आशिल्ली खंय ती सो विष्णून एक विष्णूची चंद मनुष्य आणि चंद तशी जावन विष्णूची चंद मनुष्य विष्णूची चंद बायल मनशी केन्ना देव एक रूप घेत की त्या भारी चंद असता म्हणून आता देवान एक डुकराचे रूप घेतला वराह जावन आशिल पशी चंद आशिल काही डुकराचे रूप वराह रूप जावन एक कूर्म रूप घेतला तेवे भारी चंद आशिल काही कूर्म जावन तशीच त्यांनी एक गुढेची सहान ब्राह्मणाल रूप घेताची वामन देव जावन तेवे भारी चंद काही आशिले गुड्डी मनशालंतू भारी मस्त ब्युटिफुल सौंदर्य होत चंदाई तशीच त्यांनी एक संन्यासी रूप घेताना चैतन्य महाप्रभू जावन येताना त्यांनी मस्त सौंदर्ययुत आणि मस्त आकर्षित संन्यासी आकर्षण इतले आशिल की त्या संन्यासीक भारी एफल्जंट भारी चंद जावन सो देव केन्ना हे एक बायल मनशील चंद बायल मनशील रूप मोहिनी मूर्ती जावन घेता की त्यांनी मस्त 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 चंद जावन आशिल्ली काही द मोस्ट ब्युटिफुल वुमन तेन्ना मोहिनी फस्ट सकड राक्षस ತಂಗೆ गीता वचून सांगतके पळय या देवता तनी बसल्या नवा तांकां कांय ताळमिना तशें जावन हांव थंय तांगे लागीं वचून ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ तांकां अमृत दिता आनी फस्ट तांगेलें तें काम फिनिश करून मागीर तुमकां येवन हें करता वा सो तें व्हडता ताळमेन तुम बैशाचे हांगा म्हणटा तेन्ना राक्षस तांणी कसली उलयना जायत म्हणटा कसल्याक तांणी ऑलरेडी प्रॉमिस केलेलो आसा की तीन कसं केला रे आम्ही ताका विरुद्ध कसले उरले नांची
म्हणून सो ती फस्ट देवता ತಂಗೆಲ ಒತ್ತ ದೇವತಾ ತಂಗೆಲ ಒಚ್ಚುನು ದೇವತಾ ತಂಕ त्या अमृत दिता हंग सांगिला स्कीम या राक्षसांनी क्रुकेड बाय नेचर तांकां अमृत दिल्यार कसं जाता एक दिवडाक दूध दिलाल म्हणके दिवडाक दूध दितान कसं जाता ते विषकारी जाता ताजी निमती दिवडाक दूध दिलाल निमती कोणाकय उपयोग असवा ना दिवडान चबलारी मरची जन विष ते लागून मरताचीची सो हांका अमृत दिल्यारी दिवडाक दूध दिलाल म्हणकी जाता बिकॉज दे आर क्रुकेड तांगेल स्वभाव समना दुष्ट स्वभावाच तांनी तश जावन या गोत्तशिले देव कसं करता वच्चून सकड देवता तांका वच्चून अमृत दिता ती दिता असं चंद अमृत सकड जनाक त्या पळोवन राक्षसा तांणी नुत बसताच कसलं म्हळ्यार तांणी सायलेंट कसलं बैसुका जल्ला तांणी सांगला ऑलरेडी तू कसं करता मोहिनी मूर्तीन तांकां एक सांगिला हांव चांग करता वायट करता तुम्ही कसले निमगुच्या नज म्हाका जाल्यार मात्र हांव रेस्पॉन्सिबिलिटी घेता तांणी लेखताची आमी आतां कसले उरलेल म्हण जाल्यार आमगेल आनी तिगेल मध्ये संबंध वायट जाता इतली छंदी असती मागीर ती आमकां मेळना तशें जावन आमी कसले उरलूच नाका म्हणून नुत बसतात आनी तशी मोहिनी मूर्ती सकड देवता तांकां अमृत दिता वता तेन्ना राहू म्हणलें एक राक्षस कसं करता राहू म्हणलें राक्षसू ताका कळटा ओ अशी अशी जाता अशी तेईची अमृत दिवन सरे थी म्हण सांगून तो देवता म्हणके ड्रेस कोरून वचून देवता तांगेल लायनान बसता मोहिनी मूर्ती सगळ्यांक अमृत दिता आनी ताकाय दिता तेन्ना चंद्र आनी सूर्य थंय आशिल्ले देवता तांणी म्हणटा अरे यो राक्षसू आमगेल म्हणके ड्रेस कोरून येवन बसला यो राहू म्हणून हे करताची तेन्ना मोहिनी मूर्ती कसं करता देव नव्हती तिगेल सुदर्शन चक्र काढता आणि राहूला गळो कट करता कसं जाल्यार ताका अमृत दिल्लें आशिल्लें अमृत दिल्ला रे त्या अमृत पिल्लल निमती गळ्याला ताय गेला अमृत सो त्या इमॉर्टल जाता शाश्वत जाता आणि तागेल्या शरीर ताई अमृत वच्चे नाशिल्लें गळ्याला ताय मात गेला अमृत त्या पित्तनाची चक्रान कट करता गळ सो ते शरीर मरता आणि त्या मात्या अमर जावन आसता तेन्ना त्या अमर जावन आशिल्ल्या मात्या अशें सांगिलां की श्रीमद भागवत मानतो ब्रह्मा मस्त वर्ष नंतर तांकां ग्रह दिताची राहू ग्रह एक ग्रह प्लॅनेट दिताची ब्रह्मा तांकां आणि ह्याच्यात तरी तांगेल कार्य जाल्लें देवाला मोहिनी मूर्ती जावन येवन सगळ्या देवता तांकां तांणी अमृत दिल्लें आणि ती देव कसले तिनी लोकांचे वेल विशर ते जाल्ली कुडले तांणी तांगेल कार्य जाल्ली कुडले तांगेल धामाक मोक्ष वताची गरुडार बैसून तांगेल रूप रिवील करता तांणी हंगा सुखदेव गोस्वामी तांणी एक 28-29 श्लोकान सांगता की एवं सुरासुरगणाः समदेशकाल हेत्वार्थकर्म मतयोऽपि फले विकल्पाः तत्रामृतं सुरगणाः फलम् अंजसापूर् यत्पादपङ्कजरज शरणयान न दैत्याः म्हळ्यार सुखदेव गोस्वामी सांगता सची की देश काल हे कॉज एक आशिल्लें देवता आनी दानवां तांगेल मध्ये तांणी एकल्याक एफर्ट्स केला देवता तांणी आनी दानवां तांणी
तांगेल ते रिजल्ट्स मेळचे खातीर तांचे ते रिजल्ट कशे आशिल्ले अमृत जाल्यार ते रिजल्ट मेळटना ताजे रिजल्टाचे नेचर ऑपोजिट आशिल्ले दोन जणांक कसले म्हळ्यार देवता तांकां अमृत मेळ्ळें दानवा तांकां अमृत दखून तांकां मोस जाल्ले मेळ्ळी तांगेल हातांत आशिल्लें तें अमृत जाल्यार तांणी तांगेल स्वार्था निमती तांगेल लढाई प्रवृत्ती निमती तांगेल इंद्रिय तृप्ती भोग करची निमती आणि मेन जावन तांणी देवाक शरणागत जायनातील निमती देवाला शरण घेनतील निमती देवाल चरण कमला धुळीचे शरण घेनतील निमती तांकां ताजी फल मेळना देवता तांणी केन्नाय देवाक शरणागत जावन आशिल्लींची तांणी चुकी करू पुरोच मदे मदेंतू जाल्यार वचून देवाक शरणागत जाता आशिल्लीं तांणी देवाल शरण घेता आशिल्लीं देवाल चरण कमला धुळीचे शरण घेता आशिल्लीं तांणी तेन्ना तांकां ताजे फल अमृत मेळ्ळें आतां मानव समाजांतू मस्त नमने आमी कार्य करताची जाल्यार ते कार्य आमी आमगेल इंद्रिय तृप्ती कोसकर केल्ली म्हण जाल्यार तांतू देखून आमकां कसले फल मेळना जाल्यार आमी त्या देवाल तृप्ती खातीर आमगेल कार्य केल्यार तांतू देखून आमकां मस्त फल आसा कशी आमी एक रुखाच्या बेराक उदक घालतना ते सकड ताज्या रुखाचे बेरा दखून ते उदक सकड कडे वचून फुल्लाक पन्नाक ताजे ट्रंक्साक सकड वचून बेनिफिट्स मेळटा की तशीच आमी देवाले कार्या खातीर देवाले तृप्ती खातीर तांगेले इंद्रिय तृप्ती केली म्हण जाल्यार देवाले तेन्ना मात्र आमी तांतू आमकां फल मेळटा म्हळ्यार हांगा प्रूव करता आसाची म्हळ्यार सांगिल्ल्या श्रीमद भागवतमांतू ताज्या तरी आमी दांच्या अध्यायाक वता आसाची 9वा अध्याय थंय कंप्लीट जाता मोहिनी मूर्ती दानवा तांकां मोस करून अमृत सकड देवा तांकां देवता तांकां दिता देवता तांकां ताजे नंतर दांच्या अध्याय सुरू जाता दांच्या अध्यायांत कसं जाता म्हळ्यार सकड राक्षस तांकां मस्त अतृप्त जाता तांणी तांकां मस्त कोप येता इतले नमने कोप येता की तांकां देवान आमकां मोस केले नव हे सकड अमृत आम्ही समान जावन काम केलेलं आसा मंथन करूंक समान जावन हार्डवर्क केलेलं आसा जाल्यार देवान कशें केलें तें अमृत घेवन खाली देवता तांकां वांटिल्लें आनी आमकां मोस केलें आनी तागेल्या धामा थमकलतो तशी राक्षस तांणी कसं करताची कोपान देवता तांगेल वैरी युद्ध करूं वताची युद्ध करतात तांणी सो दांच्या अध्यायान आनी 11 अध्यायांत युद्धाचे वर्णन आसा तांणी तांगेल्या शंकू आनी ढोलू तशी सकड मस्त म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट्साचें वर्णन दिल्लेलें आसा आमी तांकां संक्षिप्त जावन काडटा आसाची मस्त डिटेल जावन काडांची भागवत प्रवाहांतू सो तांणी तांगेल्या म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट्स होडान शब्द करता आसाची आनी तांगेल वाहन कसं नमने वाहन हस्ती घोडो मागीर सिंह वागू मागीर रणहद्दू किडुगा आनी सोकणी लिझर्ड्स तिमिंगिला मागीर तशी नमुन्याच्या कसले म्हळ्यार लँड वॉटर अँड स्काय खंयची नमुने तांच्या जाय वाहन ताजे वयर बैसून तांणी युद्धाक रेडी जावन आक्रमण करता आसाची देवता तांगेल वैरी बली महाराज तांगेल लीडर तो चंद एक कसं म्हणटाचे पुष्प विमान आस पळय ताजेर बसला त्या विमानाचें नांव काय
वैहास वैहास म्हणाल्या ते केले कोण दिलं तक्का माया दानवानं तंतु बसला तो त्या बैशीला तागेल वैर एक दवे सात्य धरला तो लीडर नवा राक्षसा तांगेलो आणि चंद चंद चामरान तक वारी घालता सची आणि तांगेला कमांडर्स तांगेल नाव हंग दिला त्यांनी मस्त नमने नाव दिला नमुची शंभरा बाणा विप्रचित्ती तशी तांगेल कमांडर्स असुरा तांगेला त्यांनी सगळं ಒಟ್ಟು जावनु लढाई देवता आणि दानव तांगेल मध्ये जाता आणि कशी लढाई म्हणारी आता गोड्यावैर बशील जन तांगेल इक्वल समान कोण असं गोड्यावैर अनेक देवता कोण बसला तांगेल ಒಟ್ಟು लढाई करता सची वाघार बशील जनाल ಒಟ್ಟು लढाई करता सची रथार बैशील जनाल ಒಟ್ಟು लढाई करता सची तशी इक्वली कोण समान शक्तियुतस की तांगेल ಒಟ್ಟು लढाई जाता अस आणि इंद्र बली लोटो कार्तिकेय तारका लोटो वरुण हेती लोटो मित्र प्रहेती लोटो यमराज कालनाभा लोटो त्वष्ट शंभरा लोटो सूर्य बली महाराजाल शंभरी चल्ल्या तंगे लोटो चंद्रू राहू लोटो वायू पुलोमा ओटो अशी त्यांनी पेर्स त्यांनी म्हणारी तंगेल पेर्स कोणालोटू लढाई जत्ता असं म्हणाले मस्त विवरण आहे श्रीमद भागवतमांतू या अध्यायांतू ದಂಚ ಅಧ್ಯಾಯ ಅಂತೂ ದಿಲ್ಲಲ್ಲ ಸ ಅತಿಯ इतली नमनाच्या लढाई जतास म्हणारी त्या वाहनातनी त्या वच्ची फोर्स हाक सक्कड धूळी पुरा उड्डून सक्कड धुळीमय जलाकैता रणभूमी आणि सक्कड देवी राक्षसातांनी देवतातांनी आणि राक्षसातांनी एक हात पाय कట్టుकोन शरीर कట్టుकोर्न सकड इतली नमने फियर्स युद्ध करता असाची ते युद्ध केल्लल पट्टाक त्या सक्कड धुळीमय अशिल ना आता सक्कड जनाले या रगत पोणो रगत ते नाहीशी ओळतास काही तितली नमनाच्या धुळी दिसना काही आता सक्कड धूळ अशिल कडेन सक्कड रगत होळतास काही इतली नमनाची त्यांनी मान घालतास एकल्या आणि ಕೆಲವು अशी सांगितलं की श्रीमद भागवत मानतो ಕೆಲವು गोस्टली बिईंग तांगेल माती कटकेला माती विंगड कडेन अस तांगेले शरीर गोस्ट जाऊन विंगड कडेन अस त्यांनी त्या मात्याच त्या दोळस न त्या शरीरान त्यांनी आयुध घेऊन मात्यांत दोळस पळय ताजी मुखांतर पळून थंय वचून लढाई करता असं काही विंगड तांगेला शत्रू तांगेल ಒಟ್ಟು वचून तशी जाऊन एक महान युद्ध थंय जात की बली महाराजा 8 बाण इंद्राला कडेन सोडता इंद्र बली महाराजाक बळ्ळा मळ्ळाल्या आयुधान मारता बलीक इतली कोप येत की तो तागेल शक्ती मळ्ळाल्या आयुध सोडत काही इंद्र तागेल्या वज्रायुधान त्या शक्ती आयुधाक चूर चूर करता आणि इंद्र बलीले सकड तोमरा रिष्टीस मळाल सकड आयुधाक मान काढता कट करता त्यांना कसं करतं मला बली महाराजा आसुरिक तगेल माया शक्ती ते प्रयोग करता तो एक महान पर्वत करत काही आसुरिक माया शक्तीना आणि त्या पर्वतादकून ಹೊಡೋಡು ರೂಕು उज्जान कवर जलाले ಹೊಡೋಡು रूक पोडू सूड करत काही सक्कड जनाल वैरी देवता तंगेल वैरी सम शार्प शिला पत्र कुडक्या त्या सक्कड देवता तंगेला सैनिकाला मात्या वैरी पोडू सूड करत काही ताजी नंतर चेळू स्कॉर्पियन्स ಹೊಡೋಡ दिवोडू आणि विषकारी प्राणी करळी वाघू ಹೊಡೋಡು महान हस्ती तनी त्या सक्कड देवता तंगेला सैनिक वैरी पोणू त्या सैनिक देवता तंगेल सैनिक सक्कड पंदाक पोणू चटणी जाताकी पोणू क्रश जाताची आणि त्यानंतर सक्कड त्या पर्वत दकून या कसला
दागले मनशे बायल मनशे वस्त्र धारण करना तिला सक्कड क्रूरी हळेतन भयानक आशिल्ले राक्षस सगळं पोण तांचे देवता तांगे लोटू युद्ध करतात आणि इतली नमने भयानक गुडगुडू वारे मागीर मोड तांतू दखून उन्हाची ते म्हणटा पळय इंगळशी कोल त्या पोडू सूर करतके तांगेल वैरी देवता तांगेल वैरी अशी आशिल की त्या इतले नमने महान उज्जुशी आशिल के संवर्तका उज्जुशी तितली नमुन्याची महान आसुरिक माया युद्ध शक्ती माया या पर बली महाराज यूज करतके देवता तांगेल वैरी यास पळोवन सक्कड देवता तांगेल सैनिक मस्त बेजार जात तांका कळना की कसं करचेत त्यांनी आता आम्ही चारीस पडयलेलो आशिल्ले ध्रुव महाराजा खंय अशी जाल्यार ध्रुव महाराजा यक्ष तांगे लोटू युद्ध करू असं तुम्ही कोण ऐकला की तांकां उडग आसा सुपुरो ध्रुव महाराजान यक्षा तांगे लोटू अशी एक युद्ध करू असं युद्ध करताना यक्षा तांगेला स्ट्रेट फॉरवर्ड त्यांनी युद्ध करताना त्यांनी साधारण 1,30,000 यक्षा त्यांनी आशिल्ली नंबर्स हातू आणि ध्रुव महाराज एकलो आशिल्लो स्ट्रेट फॉरवर्ड युद्ध करताना ध्रुव महाराज तांकां सगळ्यांक सोलवत तसले पोझिशनार येता जाल्यार ते यक्षा त्यांनी कसं करताची असलेची आसुरिक माया शक्ती यूज करताची आणि मायेंतू या युद्ध त्या शक्ती यूज करताना ध्रुव महाराजाक कसं करचें म्हणून कळना ताका युद्ध करू जायना ते मायाशक्ती आसुरिक मायाशक्ती विरुद्ध तेन्ना ते मुनी त्यांनी येवचे आसा आनी त्यांनी सांगोस की नारायण अस्त्र उपयोग करी नारायण अस्त्र उपयोग करताना ते सक्कड ध्रुव महाराज त्यांनी सांगितलं ऐकून नारायण अस्त्र यूज करता आणि त्या नारायण अस्त्र केन यूज करता की ते सक्कड माया या आसुरिक माया सक्कड नाश जाता मागीर ध्रुव महाराज पास युद्ध करता सुरू करताची तशीची हंगा देवता त्यांनी संपूर्ण हृदयानं अपास देवाल शरण वताची या बली महाराजानं अशी या केल्लेल्या अंतू तांकां त्यांनी बेजार जाता अशी आमकां युद्ध करू जाता ना मू त्यांनी संपूर्ण विष्णू शरण वताची तेन्ना विष्णू अष्टभुज जावन गरुडा अंतू बैसून सक्कड आयुध अष्टभुजांतू आयुध करून ती प्रकट जाताची ताजे वर्णन चंदाई वर्णन देवाले वर्णन केल्लेले आसा 54th श्लोकांतू 2च्या अध्यायांतू की कौस्तुभा माळ घालना आशिल्ली तांणी गळ्याक पितांबर वस्त्रधारी जावन आशिल्लींची तांगेले दोळो कमलाचे दळ अशी आशिल्ले आणि त्यांनी हात 8 हातांतू 8 नमुने आयुध दवरन आशिल्लींची म्हळाले आणि हांगा आमी पळयत की केन्ना एक आमी न्हीद दोन आसतना आमकां एक स्वपन पडटा अशीच एक नमुने कोणकी एक वाग आमकां धांवडान घेवन आयल्या एक सिंह धांवडान गेलेल्या एक विषकारी सर्पन आमकां चाबू आयल्या जाल्यार ते स्वप्न देखून उठयतना ते कसले आसना ते सकड वॅनिश जावन आसता तशीची देवाल नांव आमी केन्ना काडटा की देवाल स्मरण आमी काडटा केन्ना करता की सांगिल्लें आसा हरे स्मृती सर्व विपद विमोक्षणम देवाल आमी स्मरण केन्ना करता की देवाल आमी नांव केन्ना काडटा की देवाल आमी शरण केन्ना वताच की तेन्ना सक्कड आमगेल्या जिवनांत आशिल्ल्या सक्कड डेंजर्स नाश जाता तशी देव केन्ना हांगा प्रकट जात की त्या युद्धभूमींतू राक्षस आणि देवता तांगेल मध्य जावची युद्धभूमींतू देव कसं करता सक्कड देवता तांगेला ते डेंजर्स सक्कड डिसपियर करचे तशें करता कसं करता तांणी कालनेमी माली सुमाली माल्यवान म्हणलें त्या राक्षसांनी मेन प्रॉमिनंट राक्षसांनी देवा वैरी युद्ध करू वताची
त्यांना देव तांकां तांगेल सुदर्शन चक्रान मान काडटा. तशी ह्या 11 अध्यायो हांगा दांचे अध्यायो हांगा जाता आणि 11 अध्यायो 8 स्कंदाचे 11 अध्याय हांगा शूर जाता. 11 अध्यायांतू आता देव प्रकट झाला आणि ताणे नेमी सुमाली माली आणि माल्यवान म्हणल्यार सुदर्शन चक्रान मारता आणि देवता तांकां सहाय करताची आणि ते जाल्ली कुडले तांणी ಕೆಲವು मुख्य आशिल्ले राक्षस तांकां मारताची. त्या मान जातरी तांणी त्या सकड आसुरिक मायाच्या या पळय त्या प्रभावा पूरा नाश करताची आणि ते दकून अपास तांगेल धामाक वताचे अप्रकट जाता. ते दकून ताजे नंतर 11 अध्यायांत आमी कसं पळयत म्हळ्यार अपास युद्ध देवता आणि दानव तांगेल युद्ध कंटिन्यू जाता. कंटिन्यू जाताना इंद्र अपास म्हळ्यार देवान कोण सकड मेल्ला की देवता तांणी तांकां अपास जीव दिलेलो आसा. तांणी सकड अपास रिन्यूड एनर्जी ना अपास युद्ध करू सुरू करताची आणि इंद्र तागेल्या वज्रायुध काढून बली महाराजाक मारू वताची. तेन्ना सकड राक्षस तांणी पळयताचे अशी दुःखान अय्यो आमगेल नायकाक मारू वतस इंद्र वज्रायुध घेवन आणि तो मारच्या वत मात नाही हांगा इंद्र सांगतास बली महाराजाक कोपान अशी सांगतास की अरे बली महाराज तू अशी नवण्याच्या आसुरिक माया शक्ती आमक या कोरिया म्हणले किल्वा तू आमक तू मारू जायना आम्ही सकड या मिस्टिक पॉवर्साच्या मास्टर्स आम्ही तू आमका असल निमती मारू जायना तू आमगेल मुखार रब्बुक साथ दिना आम्ही महान असची हांव तुका आत्ताच मारत पळय या मिगेल वज्रायुधान तुगेल मात्या विंगड करत पळय म्हूण सांगून कोपान एक तसल नमने उत्तर उरलो न्हू इंद्र बली महाराजाक मारू वतास. तेन्ना बली महाराज इंद्राल्या उत्तराक अशी सांगता की या बली महाराजाल वैष्णव गुण आम्ही मुखारसून आणि मुखार येवचे अध्यायांत मस्त पळयत तांगेल वैष्णव गुणा विषय इंद्रान सांगिलाका बली महाराज सांगतास की तुम्ही आता सकड या रणभूमीन तस नवा तुमका त्या नाव घेवच्याक तुमगेल्या तुम्ही जय जेवच्याक तुम्ही सकड तुमगेल नसिबा वयरी डिपेंड जावन आसा ताजे निमती आणि शिक्कील मनुष्य केन्नाय कोणाक बदल जावन आशिल्ली विद्या आसता की त्यांनी केन्नाय दुःख पावनाची सोलवलारी आणि जय पावलारी केन्नाय मस्त कुशीर आसनाची. म्हाका दिसता तू बदल जावन विद्या नातील मनीस की म्हणून तू शिक्कील नाही तुम्ही देवता तांणी लेखतासची तुम्ही केलेल्या म्हणून तू अंतस इग्नोरन्स अंतस तशी जावन तू सांगतास तू केलेल्या म्हणून बद आलोचन करून पळय देवाल सँक्शन नातिले कसले करू जायना त्या देवाल विष्णूला आशीर्वाद तू कशील निमती तांगेल कृपा तू कशील निमती तू असल्या एक पोझिशनार असत तू देवान कोरनी तू सकड क्रेडिट तू घेतले म्हणल्यार अहंकार दाखयतास तू. तेन्ना इंद्र कसले उरलोचे जायना कसले म्हणल्यार बलीना आशील सांगना तेन्ना कसले सांगना इंद्रू बली महाराज सोलवला जलारी तक्का महान वैष्णव गुण आशिल्ला जला आज गुणाचे विषय चर्चा मुखारसून येवचे अध्यायांत जाता. आता इंद्र कसं करता इंद्र तागेल्या आयुध
बली महाराजाला वयर सोडता वज्रायुधान या करताना बली महाराजा तई एक तेची अनकॉन्शियस जाऊन ते पडतात त्यांनी बली महाराजा त्या पडलेले पळोन तागेल्या बली महाराजाला असुरात आणि एसोसिएट्स असताना जंबासूर म्हणून त्यांनी मारू येताची इंद्राक त्याने इंद्र त्या वज्रायुधान जंबासुराक मारता ताजी नंतर भला आणि पाका म्हणलेल्या तागेल्या मारता आणि ताजी नंतर नमुची म्हणलेले एक राक्षस आशिल्लो नमुची मस्त कोप येता तो इंद्राल विरुद्ध युद्ध करू वता आमगेल्या बली महाराजा काणे अशी केला भला पाकाक जंबासुरा पुराणी दिवशी मारल्या राबाका हांव शिकयता म्हूण सांगून मस्त कोपान ताका मारू वता नमुचीन मारू वताना इंद्र तागेला वज्रायुध घेवन इंद्र ताका मारूक अटॅक करता त्यानं वज्रायुधान या करता नमुचीक काय एक नमुने तागेल्या चर्मात या जायना कसले जायना ताका नमुचीक त्याने इंद्र लेखत की अरे वृत्रासुराला शरीरात वृत्रासुराला चर्चा मी केलेला असं पुढे संच स्कंदांतो तुमक उडगास उडगसतला की वृत्रासुराक इंद्रान त्या वज्रायुध दोन तागेल शरीर कట్టుकोरोस जल नमुची कसले जत्ता नामू मिगेल वज्रायुधात काम करताना म्हणून ताका भंय जाता आणि ताजी नंतर तो आलोचन करता या नमुची मारची कशी हांवें तेन्ना ताका एका आकाशवाणी आयकता या नमुची म्हणल्यार राक्षसाक तूं खंयचे आयुधान वल्ले जो सुक्के खंयचे आयुधान मारू जायना तू विंगड नमुने एक आयुधान मार्क जात ताका सुक्के आशिल्ले आयुधान नॉर वेट ऑर ड्राय वेपन खंयचे अजंता मारू जायना म्हणून आकाशवाणी आयकता तेन्ना इंद्र ते ध्यान करता कसं नमुने आयुधानाक मारचे म्हणून आणि तो फेण असनो फेण फोम FOAM फोम फेणू फेणाच्या आयुध करता फेणू ड्राय नाही वेट्टय नाही सो त्या आयुधान तो नमुचीक मारता तेन्ना सकड जन विश्ववासू परवासू संघ त्यांनी गंधर्वाज चाणराज ते कोण सकड आशिल्ले की त्यांनी सकड तांगेल्या ड्रम्जान साऊंड करताची अप्सरा त्यांनी नृत्य करू सूर करताची आणि सकड जन इंद्राक होगळसूच्या सूर करताची नमुची मारल्या नंतर आणि तागेल वरी पुष्प करताची आता सकड देवता त्यांनी पळून भारी खुशी जाता तांकां आणि वायू अग्नी वरून सकड देवता त्यांनी सकड दानव तांकां मारूक सूर करताची एक वाघू कशी सकड जिंकेक मान काढता तशीची सकड जनक एक पॉइंट येत की या असुर जातीची नाश जातले म्हणल्यार मारू सूर करता देवता त्यांनी तेन्ना ब्रह्मदेव या पळयता की आता असुर तांगेल सकड नाश जावच्या वता अंशू सो त्यांनी नारद मुनी पेटताची आणि सांगताच की या युद्ध राबाई बस सांग तांकां देवता तांकां म्हणून तेन्ना नारद मुनी थंय येता युद्धभूमीक आणि नारद मुनी सांगता की तुमकां सकडाने नारायणाक तुमकां संकटांक नारायणान रक्षण केलेलं आसा लक्ष्मी देवीन तुमकां ग्लोरियस केलेलं आसा सो आनीक इथं तुम्ही लढाई मारता आसाची आनीक इथं तुम्ही राक्षस तांकां मारता आसाची तुम्ही लेखील अशें कार्य मंथन जाल्ले अमृत मेळ्ळे सकड जाल्ले आनीक इथं मारता आसा तुम्ही तुमकां मेळ्ळी न्हय अमृत आणि रब्बयाची लढाई म्हणटा तेन्ना महान संत तांणी सांगिल्ले पळय कितले ओग्गी आदेश तांणी फॉलो करता देवता तांणी त्या आदेश फॉलो करून देवता तांणी त्या लढाई रबयताची आणि तंगेल्या फॉलोवर्स लोटू तंगेल्या घरा वताची मागशी हांगा
राक्षस बली महाराज आणि त्यांनी पुरा पोणसाची बली महाराज मस्त एक नमन कष्ट सिच्युएशन असं ते रणभूमीत पोणस त्यांना नारद मुनीला आदेश वैरी ते कोण सकड राक्षस ओर नशील की वांचू नशील की तो सांगत नारद मुनी बली महाराजा घेऊन तुम्ही अष्टगिरी पर्वताक वचाची आणि सक्कड राक्षस कोण सक्कड मेल्ललस पळ तांक पूरा सक्कड घेऊन वताची वरलल वांचील राक्षस सक्कड तांक घेऊन वताची आणि बली महाराज आणि सक्कड मेल्लल राक्षस तांका संजीविनी मंत्र मृत संजीविनी मंत्रान शुक्राचार्य अपास तांका जीव दिवेतात मेल्ललांक आणि बली महाराज इतली महान भक्तशिलीन त्यांनी तांका तांगेल त्या इंद्रिय आणि तांगेल त्या उडगास अपास मागशे तरी त्यांनी दुःख पावनांची त्यांनी सोलवलींची म्हणून तांक कसले दुःख असं ना की हांव सोलवल नवा शीत जल्ल्या म्हणून त्यांनी लेखता की ह्या सक्कड देवालेची हाजी प्रकार जल्ला देवाल विल्ला प्रकार जल्ला देवान लेखील म्हणके जल्ला तांगेल सँक्शन नतिला आम्ही कसले करू जायना तशी जाऊन त्यांनी शांतयुत जाऊन असताची आणि ताजी नंतर बली महाराज कसं जल्ला आणि ಕೆಲವು एक 2-3 अध्यायानंतर अंगदकून कंटिन्यू जाते ऍक्च्युअली मध्ये एक 2-3 अध्याय विंगड लीला येताची ताजी नंतर बली महाराजाला अंगदकून या प्रसंग कंटिन्यू जाता सो आज आम्ही पळयला 8 अध्याय 8च्या स्कंदाच्या 8 अध्याय 30th श्लोक दकून एंड ताई कशी देव मोहिनी मूर्ती घेऊन धन्वंतरी येता धन्वंतरीले दाखवून राक्षस त्या अमृताच कळश घेऊन वताची त्यांना देव मोहिनी मूर्ती अवतार घेता आणि तांगेला दाखवून त्या अमृताचे कळश घेऊन सकड देवता तांका दिताची म्हळ्यार ದಂಚ अध्याय ಅಂತೂ आम्ही पळयलेला आसा आणि राहू म्हळ्यार राक्षसाके कशी देवान चक्रान मारल्या म्हळ्यार ताजी चर्चा केलेला आसा आणि ದಂಚ आणि 11च्या अध्यायांत आम्ही पळयलंय महान युद्ध जाता असं राक्षस आणि देवता तांगेल मध्ये आणि तांतू कसं कसं जाल्ला म्हळ्यार चर्चा केलेला आसा आणि लास्टाक अष्टगिरी पर्वतांक बली महाराजाक होर्नु बली महाराज आणि सक्कड मेल्लल राक्षस तांका शुक्राचार्य मृत संजीविनी मंत्रान अपास जीव करेता आणि बली महाराजा शांत असता कसले दुःखांत असना की हांव सोलवलो म्हाका कशें जल्ल नवं तांकां गोत्तसता सक्कड देवाल इच्छे प्रकार चोलचे तांगेल सँक्शन नतील कसले जायना म्हणून सो अंगताय आम्ही आजी आईच्या अध्यायांतू 11 अध्याय आम्ही कंप्लीट केलेला आसा 8 स्कंदाच्या नेक्स्ट अध्यायांतू विंगड लिहिला येता ते नेक्स्ट अध्याय स्पीकर कंटिन्यू करताची सो कसले आमतू चूक येस म्हण जाल्यार तुम्ही म्हाका माफी करका वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः अनंत कोटि वैष्णववृंद की जय श्रील प्रभुपाद की जय हरे कृष्णा माताजी।